देवाचे पैशे काणयेकार आनी सादर करपी फादर चेतन लोबो. घरांत हांव तडव करून भायर सरल्ल्याक म्हाका मेळिल्ली शिक्षा KSRTC तांबड्या बसाचे फाटले सिटीर बसून 8 घंटे पैन करची. पण हकीकत ही की हांव सारक्या वेळारच घरांत भायर सरलो, पण सरकारी बस नवाल म्हणले बरी वेळा आदींच येवन थांबल्लें. म्हज्या खोट्या नशिबाक शिणून परकटे बसकेर बसलो. म्हज्या उजव्या दाव्याक बसले मानाई बसके विशांत तकलीवन करूंक वचनासता आपल्याच संवसारांत चिंतपान उलोवण्यांत मग्न जाल्ले. लोक मुये बरी बसा भितर रिगोन सासलो. दारा सकयल उबो आसलो निर्वाहक अहोय वळख सरिरी म्हण तवळ तवळ बोबाट मारन लोकांक मुखार वचूंक सांगून आसलो. जाता तितल्या लोकांक बस्सा भितर रिगवन आपणाची कमाई चडोवचे आलोचनेर आसलो तो. बस्साच्या दाराच्या निमाण्या पावंड्या पर्यंत लोक भरतस निर्वाहकान रायट म्हळें आनी बस सुटलें. हांवें भोंवतणी दिश्ट भोंवडायली. सडावत पळयणारी दुबळे कुलकार वा कृशीक जावन आसले. आपले रिवाजीक सरी जावन दवें खाच्चें मारन धवें कोमिस्तें न्हेसले, पण तांचें धवें न्हेसाण धवेंच उरूंक नातलें. चिखलान बुडोवन तामश्या रंगाक बदलालें. ते कुलकार भोवशा बेंगळुरांत म्हयनोभर वावर करून आपलो मायगांव शिमगेंत आसच्या बायल भुरग्यांक मेळोवंक वेचे आसले जायजे. हेर थोडे जे ल्हान कृशीक आपणाचें बेळें मिरी वा येळ बेंगळुरांत विकून फाटीं परतुंचे आसले. हांचे मदें पॅण्ट शर्ट घाल्ले थोडे ते हांगा शिंपडाले. तांकां खंयच्याय फलाण्या वर्गांत मेळोवंक हांव शकलो ना. म्हजे मुखले तिसरे बसकेर आशिल्ले व्यक्तीचे मुस्तायकेन म्हजें गुमान ओडलें. हेर व्यक्ती मरी तो धवे न्हेसलो तरी बसकेचे वयले कुशीन म्हाका दिसचें ताचें नेसाण हेरां बरी चिखलान बुडोवंक नातलें. हें कशें साध्य? म्हज्या सवालाक जाप मेळ्ळी ना. बस्सान येदोळूच सबार वाट पाशार केल्ली. बस्सांतले पळयणारी पुरासणेन थकले जाल्ल्यान जेमेव नासले. थोडे जळेनांतल्यान भायर दिश्ट लावन आसले. हांव मात्र बस तपासणी करच्या तपासणारा बरी हेणे तेणें पळोवन आसलो. बस्सा भितर बुयसण्याची सरलां चिरमुली आनी हेर कोयर शिंपडलो. कोणाकी हाची पर्वा नातली. कसली बेजबाबदारी ह्या सरकारी बसांची. हांवें हिवळावचे संगी म्हजी तीक नदर म्हज्या पांयां सरशीं आसल्या कागद्या कुडक्यांचेर सरली. कागदा कुडके हांवें बागोवन तांकां हात लायलो. म्हज्या हृदयांत कितेंशें जालें. कागदा कुडके न्हय, रुपयांचे नोट. ते 4 दोडी करनासले नवेस 2000 नोट. हांवें तें सोडयले. 3 आसले 6000 रुपये. म्हजी मत बरान काम करूंक लागली. म्हज्यो गरजो एकाच सणे जिवो जाल्यो. ते 6000 रुपये करसूंच्यो अर्दो डझन वांटो दाखय लागले म्हजे शिंतीत. सकाळीं फुडें दावो ताळात कर्जूत आलो. परिणाम जावन हांव कसलेच वावटी विणें 6000 रुपयांचो वारेसदार जाल्लो. हांवें मनांत सर्गां दिली. कोणाक हांव सुनेनासलो. हांवें रुपये हातांत घेवन पंदल्या दोळ्यांनी भोंवती पळयलें. कोणायची दिश्ट म्हजेर नातल्ली. पूण एकलो मात्र बसकेच्या पोंतार बसून आसलो, जो पॅण्ट शर्ट घालून बेल्ट बांदिल्लो. ताच्या मुखामळाचो सारो हांवें पयशे विंचले घडये जावन ताणें म्हजेर निगा दवरल्या म्हणलें समजूंक म्हाका कश्ट जालें ना. म्हजी मत परत घुसपडीत यंत्र जाली. हांतलो 1 नोट ताका दिवन समाधान करूं. म्हजें मन ओपलें ना. म्हाका मेळिल्ले पयशे ताका कित्याक दिवचे? हे पयशे हांगासर पडून आसले. कोणाचे हे? कांदे भाशेन हांवें हळद ताळ्यान विचारलें.
म्हजो ताळो थोड्यांची तरी न्हीद सुटोवंक सकल्लो 10-12 तकल्यो म्हजे कुशीन घुंवन पळोवचे सांगी आपापलो बोल्स तापडून पळोवंक लागले. दोग तेग आपली पर्स भायर काडन तांदूळ उस्ती लागले. एक घडीभर सगळे मावन म्हज्या काळजांत नवी आशा किरलाली. हांचे पैकी कोणीय ह्या रुपयांचो वारेसदार न्हय तर ते म्हजेच जाले. पूण म्हजे आशेक शेळें उदक वच्चे बरी एके घडये भितर त्या रुपयांक तेग वारेसदारूप जाल्ले. एकलो पॅण्ट शर्ट घालून बेल्ट बांदिल्लो, म्हजेर निगा दवरनासलो तो. दुसरो टिपटॉप न्हेसून दोळ्यांक काळी चश्मा शिरकायिल्लो आनी तिसरो चिकलान तांबड्या रंगाक गोवुल्लें धवें खाचें आनी कमीस न्हेसिल्लो आनी हांव सवतो. बासांतल्या अर्द्याच्याकी चड पळयणाऱ्यांक ह्या घडीच्या विशयान कळीत नासलें, ना तर आनी एक सौग वारेसदार उपजाते आसले. घुसपडेन मतीन आशिल्ल्या हांवें तांची परिक्षा करूंक चिंतलें. तर हातूंत कितले पयशे आसात आनी कसले नोट ते सांगा. तांचे पैकी कोणूच सारकी जबाब दिना तर वारेसदार फकत हांव मात्र म्हजी आशा परत दिवजली. म्हजें सवाल आखेर जावचे फुडेंच बेल्ट बांदिल्ल्यान आनी काच्चें न्हेसिल्ल्यान सांगाता जाप दिली. 6,000 रुपये, 2,000चे 3 नोट. चश्मा घाल्ल्यांनी ताका सय घाली. हांव सलवल्लों. 6,000 रुपये म्हजे तावन पयस वेचे बरी भोगलें. बसांतले पळयणारी जागे जावन नाटाक देखच्या जिन्सार पळयोवन नासले. दुसरे घडये मेळकुटें काच्चें कमीस न्हेसिल्लो म्हज्या पांयांक उमकाडलो. सर, ते म्हजे पयशे सर. म्हजी एका म्हयन्याची कमाई ती. म्हजीं बायल भुरगीं 6 घरां आसात. तांकां मेळूंक हांव भायर सरलां. कमिसाच्या बल्सांत दवरले ते नवेच नोट कालच म्हाका दनयान दिल्ले. न्हिदेंत आसतना ते बल्सांतले सकला पडल्यात सर. ते पयशे म्हाका दिया, ना तर म्हजीं बायल भुरगीं भुकेन मरतलीं सर. त्या मनशाच्या दोळ्यांनी दुखां वळून आसलीं. चश्मागार घमंडायेन चश्मा निकळावन उबो जालो. येनो मगने, पयशे तुजे म्हणटाय. ते पयशे म्हजे. शर्टाच्या मुखल्या बल्सांत दवरले भागवतना पडल्यात ते म्हाका दी. ताणें म्हजे कुशीन हात ओडलायले. तुमकांय समजना, ताणें भोंवतणीच्या पळयणाऱ्यांक बोट चुकून सवाल केला. एका कुलकाराच्या असल्या गलीज मनशाच्या बल्सांत नवेच 2,000चे नोट आसूंक साध्य आसा? आतां असले मनीस कंडाबटे उब जाल्यात. दी म्हजे पयशे. ताणें परत हात ओड्डायलो. चश्मागाराचे बुदवंत तर्काक बसांतल्या सडावत पळयणाऱ्यांनी तकली हालयली. तूं आसाय 2 बसके मुखार. पयशे पडले हांगासर फाटले बसके लागीं. बेल्टागारान उबो रावन चश्मागाराची खेळकुळां केली. हे पयशे मुखार तान फाटीं उबो नायले. बेल्टागारान अधिकार दाखयलो. हांवूय पळोवन तसा तुमचो नाटक. पयशे पडल्यात म्हजे आनी लढाई करतात तुमी. बेल्टागारान म्हाका कुट्टून विचारलें. म्हजी तकली काम करूंक लागली. तेग जण ह्या रुपयांचे वारेसदार जावंक साध्य ना. तर हाचो खरो वारेसदार कोण? हांव वेळ विबाडिनासतना म्हजो कोलो खेळ्ळोंच. हे पयशे म्हजेच. तुमची परिक्षा करचे खातीर हांवें हो नाटक उबो केल्लो म्हूण हांव म्हणून तर म्हजो अनिरीक्षीत दावो आयकून बसार एका घडयेचें मनेपण देंवलें. पयले पयलीं काच्चे न्हेसिल्ल्या तावनूच सर, ते म्हजे पयशे सर. म्हाका अन्याय करिनाकात. म्हज्या पोटाचेर मारिनाकात सर. ताच्या दोळ्यांत तावन देवच्या दुखांक खंयच्याय पळयणाऱ्याचें काळीज करगाल्लें दिसून येनातलें. संदिग्ध परिगत उपजाल्ली. हांवें तेगी वारेसदारांक दोळ्यांनीच तोपलें. मेळकुटें काच्चें कमीस न्हेसिल्ल्या मनशाच्या तोंडार दीनपण, असहाय्यकपण आनी दोळ्यांनी दुखां आसलीं. ताच्या दोळ्यांनी कपटपण दगलबाज म्हाका दिसली ना तरी असल्या गलीज मनशाच्या बल्सांत 2,000चे नवेच नोट आसूंक साध्य? म्हणल्यार चश्मागाराच्या सवालाक
बासार आशिल्ल्या जायत्या पळयणाऱ्यांनी तकली हलयिल्ल्यान तांकां फूड करणं हे तुजे पयशे दर घे म्हणून 6,000 रुपये त्या मेळकुट्या वस्तुराच्या मनशाक दिवंक म्हाका दैर पावलें ना. तरी म्हज्या काळजान म्हाका त्या रुपयांच्या वारेसदाराची वळख दिल्ली, पण प्रस्तुत संदिग्धतावन भायर निकळची वाट म्हाका दिसली ना. चिल्लर पयशां खातीर इतलो गलाटो आनी घुसपड कित्याक? म्हजे कुशीचे चवथे बसकेर आशिल्लो मानाई उबो रावन उलयलो. तो धवें काचें कमीज न्हेसूंक नाशिल्लो, पॅण्ट शर्ट न्हेसिल्लो. हांवें म्हजें उलोवणें मंदरूनचें तुमकां पसंद तर ह्या पयशांचो नीज वारेसदार कोण म्हणलें आमकां कोणाकय कळीत ना. देखून हे पयशे कोणेय आपणायल्यार सूख जायत. बदलाक हे पयशे खंयच्याय बऱ्या कामाक उपयोग करचे बरे. कोणी दुबळ्यांक आदार जायशें हे पयशे आमी हांगासरासच्या देवाच्या मनशाचे स्वाधीन करया. ताणें तिसरे बसकेच्या जनेला कुशीन बोट जोखलें. ही आलोचन तुमकां कशी दिसता? नितीदारान तीर्प दिल्ले भाशेन तो उलयलो. जाणट्याच्या ह्या तीर्पाक वा वा म्हणचे तितलो पाठिंबो पळयणाऱ्यांत जावन आयलो. भोव बरी सलहा, देवाक दिल्ल्यांत नश्ट ना. हाका अडखळ उसारल्यार देव मेसवचो ना असले उद्गार आयकले. तिसरे बसकेर बशिल्लो नितळ धवें वस्तूर न्हेसिल्लो मनीस एक याजक म्हूण आतां म्हाका कळ्ळें. घडये भितर म्हजे लागचे रुपये बगलेच्या मानायान ओडन पाद्र्यावाच्या हातार घालून जाल्ले. अनिरिक्षीत उदेल्ले हे गुंडे निमती पाद्र्यावाच्या तोंडार घुसपडाय उदेल्ली. प्रतिभटन उठोन दिसतालें. घडिल्ले संगती विशयान तो खुश नातलो. कितेंगी उलोवंक ताणें केल्ल्या प्रयत्नाक जिबेन सहकार दिलो ना. बेल्टागार आनी चश्मागार आपणाक संबंद नासलें कितेंगी घडिल्ले बरी आपणायतल्याक बसल्ले. पूण मेळकुटें काचें कमीज न्हेसिल्लो मनीस तकली बगावन उस्वास काडूंकय धैर्य नासतना बशिल्लो, पूण ताच्या दोळ्यांतल्यान असायकपणान दुखांची झर रावनासतना वळून आसली. चिखलान तामश्या रंगाक परताल्लें काचें कमीज न्हेसिल्ल्या कुलकाराच्या बल्सांत नवे 2,000ची नोट आसूंक साध्य? सवालाक मेळकुट्या मुस्तायकेच्या मनशाच्या दोळ्यांनी देवच्या दुखांनीच जाप दिली. रुपयांच्या खऱ्या वारेसदाराक 2 हुनोनी दुखां गळोवचो तितलो मात्र धैर्य दिखावं म्हणली लज म्हजी सदांची सांगातीन जाली.